आज आम्ही फिल्टर्ड कॉफी करूया. 1 कप उदकांत 2 टेबलस्पून फिल्टर्ड कॉफी घालुया. शिजल्या उपरांत 20-25 मिनटां खातीर रेस्ट करूंक दवरया. हो कॉटनचो कपडो आसा ताका 4 फोल्डिंग घालून ही कॉफी आमी फिल्टर करून घेवया. 5 मिनटां उपरांत आमकां ही फिल्टर कॉफी मेळटली. 4 कप दुदांत 4 टेबलस्पून साकर घातलेली आसा. दूद अशें वयर सकयल करून मागीर आमी ही कॉफी सर्व करून घेवया. मस्तपैकी साऊथ इंडियन फिल्टर्ड कॉफी रेडी आसा with some extra malai and some more filter coffee. Enjoy!